23 ऑक्टोबराक ही वेसल बरकटन दोना पावलच्या फाटल्यान पावली आनी तेजे नंतर आमी रोखडीच सरकारा कडेन मागणी केली, मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केली की हे डेंजरस नाफ्ता रितू आसा, तितून गोंय काबार जातलें, सगळें कोस्टल काबार जातलें, लोक जातले, नुस्तें काबार जातलें, एनवायरमेंट काबार जातलें. आनीक जवळजवळ 16-17 दीस जाले मुख्यमंत्री फक्त दिसा एक स्टेटमेंट चेंज करता, दिसा एक नेवी थेरी हाडटा आनी दुसरे दीस दुसरेंच हें सांगता. आतां 17 दीस जाले ते आजून ठरयना ती कशी काडपाची ती, इतली थेरी सगळ्यो सांगून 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 लोक आसा केन्ना वयतले केन्ना वयतले म्हणून. आनी इतले सिरियस इश्यूचेर सुद्दां हें सामकें हें जाल्लें आसा. दुसरें म्हणजे ही MPT'न हायकोर्टांक बरोवन दिल्लें आसा की वेसल आसा ती केन्नाय फुटपाक शकता, तेजो टँक आसतो आनी ती गळती जावपाक शकता. आनी ती गळती जाली जाल्यार आमगेलें गोंय म्हणटा तें आनीक भोपाळ ट्रेजडी जावपाची. CM फक्त वेगवेगळ्यो थेरी दिता, वेगळ्योवेगळ्यो डेट्स दिता, प्रत्यक्षान कांय हें ना. आमी तेंकां सांगलें तुमगेले कॅबिनेटाचो एक मंत्री इनवॉल्व आसा, नाल्यार ती वेसल हांगा पावपाकूच शकता कारण ह्या वेसलीक कसलोच अरेंजमेंट ना हांगा हें करपाक. सो ती कशी पावली, ती कोणें हाडली, कितें ना तें स्टेटमेंट केलें जाल्यार तो तेका फक्त डिफेंड करपाकूच हें करपाक. पूण अजून हो CM असमर्थ ठरलेलो आसा ते वेसल थंयची काडपाक. आनीक जी BJP देशभक्तीची व्हडली गाणी गायता, देशभक्तीच्यो व्हडल्यो बातां मारता, तेन्ना एक पाकिस्तानान असली वेसल येता त्या वेसलांक कितें आसा हें कोणाक खबर ना. गायतो हें मुद्दम धाडून हें सगळें आमकां देशाचेर हल्लो करपाचो वेगळो प्रयत्न आसा, कांयच हें कांय जायना. सो त्या हेजेर एक परिस्थिती इतली गंभीर जाल्ली आसा, त्या खातीर आमी आयज एक पत्र पंतप्रधानाक बरयलां, प्रायम मिनिस्टराक बरयलां आनी ताका सांगलां एक नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आसा, जी प्रायम मिनिस्टराचे अंडर आसता, तिका रोप इन कर आनी इमिजिएटली ही सॅल्वेज जावपाक जाय इमिजिएटली. आनी थंय उरोन हें करपाक जायना कारण ती तळपाचेर आसा आनी पोना तो रब्बर आसले कारणान ती थोडे दीस उरल्यान. तो व्हिडिओ जर्नलिस्ट आल्फ्रेड फर्नांडीस फ्रॉम मारगांव फॉर HCN.